सरकारान आतांच अनाऊन्स केला की 45 रुपयांक ते सबसिडायज्ड कोकोनट्स कर्नाटकाच्यान हाडून गोंयांत विकतले म्हणून थ्रू हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट. हांव सरकाराक याद करूंक सोदतां की ही परिस्थिती तांचेर कित्याक आयली, कित्याक हांवें एसेंब्लीन हो डिमांड काडिल्लो आनी नाल्ल जो गोंयकाराक गरज पडटाच, एक फॅमिलीक एक नाल्ल दिसाक तरी जाय पडटा. हो नाल्ल आतां म्हारग जावंक लागला. माड म्हणटा तो आमचो स्टेट ट्री आमी केल्लो, पूण हो म्हारग नाल्ल म्हणल्यार आमची फीश करी रायस हे आमचे स्टेपल डायट आहा. गोंयकार म्हणल्यार नुस्त्याची कडी आनी रायस प्लेटी शिवाय जगूंक शकना. ताजी परिस्थिती आज अशी जाल्या की नाल्ल म्हारग जाता. तर नाल्ल म्हारग जाता म्हणून सरकार सबसिडायज म्हणून जर 45 रुपयांक विकता तर कसली सबसिडी म्हाका कळना ती. 45 रुपया सवाय जालो प्रश्न हांव इतल्याच खातीर विचारता कित्याक हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो जानेवारी 2018 आमी म्हळ्यार गोंयच्या सरकारान LPGचे कार्ड दाखोवन हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटा कडच्यान 20 रुपयान नाल्ल विकिल्लो. 20 रुपयान नाल्ल आनी एक फॅमिलीक 30 नाल्ल म्हयन्याक 2018. आज जाली 2025. म्हळ्यार तुमी चिंतात इतली म्हारगाय जाली. आनी इतली म्हारगाय जाली जाल्यार BJPचे डबल इंजिन सरकार करता कितें गोंयांत. सो 45 रुपया म्हणल्यार सवाय अशें म्हाका दिसना. एक दुसरें आमी होच नाल्ल 20 रुपयान विकिल्लो जेन्ना नाल्लाचो प्रेस 50 रुपया जाल्लो तेन्ना. सो हें हांव ओगीच एक कंपॅरिजन दिता आनी हांव सरकारा कडेन मागता की 40 रुपयान घेवन 45 रुपयान विकतात पळय ते प्रॉफीट करपाक चिंतनाकात. तुमचें काम आसा गोंयकारांक सवाय नाल्ल दिवपाचें. नाल्ल म्हणटा ते श्रीफळ आनी आतां चवथ येता, श्रीफळ म्हणटा ते तरी आमी गोंयकारांक बरें दिवया. तुमी ना जाल्यार पसून इव्हेंट करून आनी इबाड पयशांचो तुमी भरमसाट करतात, हें तरी तुमी साल्वार करात. आनी हाजे खातीर प्रेस आनी कमी देंवोवपाक सरकारान आनी इंटरव्हेंशन करपाची गरज आहा. स्टेप घेतला म्हणून म्हाका बरें दिसताच कित्याक हांवें तो डिमांड केल्लो. आनी सवाय जावपाची गरज आहा. तुम्ही पळयतात GNH.